इले तालियो पेटोनो ನನ್ನ ದೇವರನೇನ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನೇನ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನೇನ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನೇನ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನೇನ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನೇನ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ದಾವಿದನ ಹಾಗೆ ನನ್ನನ್ನೇ ಮರೆತು ನ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಸಂತೋಷ ಬಂದರು ಸಂತಾಪ ಬಂದರು ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಸಂತೋಷ ಬಂದರು ಸಂತಾಪ ಬಂದರು ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಪ್ರೇಷಿತರಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳ ನಡುವೆ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಎಲ್ಲರೂ ತೊರೆದು ನಿಂದಿಸಿ ಹೋದರು ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ವೈರಿಗಳ ಎದುರೇ ಜೀವವ ಮರೆತು ನ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ವೈರಿಗಳ ಎದುರೇ ಜೀವವ ಮರೆತು ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ
ಕಷ್ಟಗಳು ಬಂದರು ನಷ್ಟಗಳೇ ಬಂದರು ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ರೋಗದ ನಡುವೆಯೂ ವಿಷದ ಮಧ್ಯೆಯೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯವಾಗಲು ಕಷ್ಟಗಳ ನೀಗಲು ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯವಾಗಲು ಕಷ್ಟಗಳ ನೀಗಲು ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನನ್ನ ದೇವರನ್ನೇ ನಾ ಪೂರ್ಣ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ सोम्याक विश्वास जी आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सोम्याक आपण सोमी म्हणून ओळखतात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आज सगळा गला मगाळ भाऊ बनी न बसात ओ एक एक घंटो देव आपण्या पासून जाऊन आसा हे पदरापान हांव देवापणे सो इंचार्ज जाल्ल्याक म्हाका हे तशें चिंतून पदरापान सांगलें म्हणून आज देवापणे बसत मागूं मंगळ भाव भयणीनो आमच्या अरियेकल्या कुटुंबांत देवापणी आसात न्ही गी आसात न्ही गी कोणाच्या घरा देवापणी आसात आतां वयर गेला पळय कुटुंबान जावं बरो शेजारा जावं बरो ह्या जग ह्या धर्मीक आसात आतां वयर गेला पळय आसात न्ही गी थोडे लागशिल्ले आसा थोडे पयशिल्ले आसा न्ही गी ह्या संदर्भार मगाळ भाव भयणीनो तांच्या पासून आमी मागोंक आसा देव आपोवन ह्या पासत आमी मागोंक आसा तांचें सगळें सोण न्हू कुटाम संतोश आवय बापय भाव भयण पुरा सोण न्हू लोकांची सेवा करूंक ती गेल्यांत ह्या पवित्र वेळार तांच्या पासत आमी मागया आनी प्रत्येक रितीन मागया आमच्या कुटुंबांत दी तशेंच देवापोनी फुलोवन दी म्हूण मगळ भाव भनी न्हू आज हांव दोन संगतीचेर नियाळ करूंक आशेता देव आपोने आनी सोम्यासो पाटलाव करचें देव आपोने आनी सोम्यासो पाटलाव करचें न्हय गे आमकां सगळ्यांक गे देवापोने आसा गे ना आं कोणा पुरा देवापणे सात वयर गेला कोणाक पुरा देवापणे आसा आत वयर गेला थोड्यांक देवापणे ना न्ही गे कोणाक पुरा देवापणे आसा तुमी हांगा आसल्या सर्वांक देवापणे आसा जर देवान तुमकां आपयनातलें तर तुमी ह्या संवसारांत बिलकूल आसचे नात
हंगासले अरियेकल्या जावपुर धाकट्या भुरग्याक जावपुर आब वडली मायक या तुमच्या घरासच्या आस्पदनाच्या कोणाकी जावं दी देवाचे आपोने आसा. जरालुद्दीन सांगचे तर देव आपोने सगळ्यांकी आसा. आणि अरियेकल्या क्रिस्तवांक प्रत्येक रितीन देवाच्या भोवितपणांत वांटो घेवंक देवान आमकां आपयला. सिंपल देवापण म्हळ्यार इतलेंच. जावं बरो ह्या जगाक, जावं बरो धर्मिकांक, जावं बरो खासदारी जोड्यांक, एकल्या सिंगल आसल्यांक, कुटुंबां बांदतल्यांक, ह्या खंय आसल्यांक सगळ्यांकी देवाच्या भोवितपणांत वांटेले घेवंक आपोवने दिला. पळया मोगाळ भाव भरिनो, आमी देवापणे म्हणटना पयल्ले आमचे मत घेवचे पात्रापणी शिश्टाने गे सगळ्यांक आसा. तांच्या तांच्या कालेती प्रमाणे देवान तांकां आपयलां आनी प्रत्येक रितीन ताच्या पवित्रपणांत वांटेले जावच्याक. पळय अब्राहम, पळय अब्रामाक ऊर गांवांतून आपयलें न्हय गी. ऊर गांवांतून देवान अब्रामाक आपयलें. मोयजेक जळच्या बोल्यांतावन देव आपयता. मोयजे मोयजे म्हणून दाविदाक शेळ्यांक सरयताना देव आपयता. समुएलाक न्हिदोन आसतना आपयता. ह्या माथेवाक सुंक वसुली करता आसतना देव आपयता. पेद्रू आनी ताच्या भावाक मासली पाकतना आपयता. आनी सावलाक जेन्ना तो क्रिस्तवांक दग दिता तेदना आपयता. ताकाच देव आपोवने एका व्यक्तीक, एका समुदायाक, एका मनशाक लक्ती जाल्ले न्ही. सगळ्यांकी देवान आपयला. आनी हे सर मनीस देवाच्या पवित्रपणांत वांटले जावंक आपयला. प्रेज द लॉर्ड. तर आतां वयर आत वयर गेला कोणाक पुरा देव आपोवने आसा. आमी इल्लें एक्सरसायज दिवचे आतां दनपारचो वेळ न्ही गे. नातल्या खान जाता थंय जेम येता. आमकां संवय ना दनपारा येवन हांगा बसून आसक लागला न्ही गे. त्या पासून हांवें सांगचें सगळ्यांकी देवान आपयलां. तर ह्या देव आपोवनाचें लक्ष आनी कितें आमी पळया. देवान आमकां आपयलां न्ही गी. तातूंत ताचें लक्षण आसात. देव आपयतना मोगाळ भाव भयणीनो पयलें मॅट तो काडटा. पयलें मॅट देव काडटा आमी न्ही. जांबरो इज्रायल पंगडाक ताणें आपयलें. इज्रायल पंगडाक विसरलें कोणे? विसरलें कोणे? देवान. अब्रामाक विसरलें कोणे? अब्राम जावन आयिल्लो गी आं ना. देवान म्हळें ऊट तुज्या माय गांवांतावन हांवें बसयल्या गांवाक तूं वस. पळया देव पयलें मेळ काडटा मोयजेक. देवान वस म्हजी पोरसा थंय कश्टून आसा, वळवळून आसा. फारवाच्या अधिकारा घाल ती दग्धनी भक्ती आसा. वस. देवान पयलें मेळ काडलें. जेन्ना सावलो क्रिस्तवांक दग दिता आसतना देवाक लोकांची भोव भय करता आनी सावलोक म्हणटा तूं क्रिस्ताक दग दिताय आसतना तूं पावलो जाताय. वस क्रिस्ताची सेवा कर. खंयचेय देव आपोवने जावं दी. जावं बरो आमचें, जावं बरो तुमचें. जर तर देवाची मांडावळ थंय ना तर कोणाक कितें आपोवणें मेळना. हांवें ब्रदर सडी सार नासलो. तुमकां कशें देव आपोवणें आयलें म्हण थोडे म्हणाले हांव सारें वयता आसतना म्हाका मेळ्ळें म्हण. थोडे म्हणाले हांव कुन्नांचो मामी उठ काम करनासतना म्हाका कित्याक बगलें हांव एक याजाक जायचें म्हणून. थोडी लाव फेलियर जावन मस्त जाण आसात. खंय पियुसीन दिल्लो मोग दिशी नशी जावन थोड्यांक देव आपणें मेळ्ळें आसा. ह्या थोडी खंय काम करनासले प्रोफेसर जावन आसले थंय तांकां देव आपणें मेळ्ळें आसा. सो देव आपोवने देवाची मांडवळ. पर देव आपोवनेचें पयलें लक्षण कितें? देव पयलें मेट काडटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सो आमच्या देव आपोवन्यांत पयलें मेट काडचें त्या देवान. दुसरें, देव आमकां आपयतना आमच्या नांवान आपयता न्ही गे. आमच्या घरा कामाचे आसात न्ही गे. तांकां आमी कशें म्हणटा? हांगा ये थंय वस न्ही गे.
तंगामी मान दिता वंगी ना पण देव आमका नावाना बेता एक मनशाक नावाना पोवचे म्हळ्यार ताका एक अस्तित्व दिवचे ताका एक मान दिवचे ताका एक गौरव दिवचे ताका एक स्थान मान दिवचे जेदना देव आपयता तो अर्येकल्यांक ताका जाय असले एक अस्तित्व दिता. पळया जर आमकां नांव नातलें तर आमकां वॉटर गायड वॉटर आय डी मेळटा आसली गी मेळटाले गी पॅन कार्ड मेळटाले गी या खंय आमकां रिजर्वेशन करून खालें मेळटाले गी ना. आमचें अस्तित्व आमच्या नांवा वयर वंदोवन आसा आनी तें नांव काडून देव आपयता. सावल सावल तूं क्रिस्ताक दग दिताय आनी हाच्या बदलाक तूं सावल न्ही बगार पॉल जाताय. सिमाओंक तूं आनी मुखार पेद्रू पेद्रू म्हणजे खडाप आनी तो खडाप जाता एक अजमतेचो पयलो बिस्प जाता. पळया दावीदाक राय कर देव आपयता. आब्रामाचें नांव बदलिता कित्याक नांव एका मनशाक अस्तित्व दिता. तुमकां समेजता म्हाकाय धर देवान आमच्या आमच्या नांवान आपयलां. जर तर तुमकां हरियेकल्यांक एक एक नांवां आसा तर ती देवाची मांडवळ. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. पयलें घालें म्हळें देव पयलें लक्षण कितें देवापणेचें देव पयलें मेळ काडटा हें तुमी बऱ्या रितीन मतीन उडास दवरूंक जाय. आमच्या जिवितांत कितेंय काळें येवन दी देव पयलें मेळट काडटा पूण आमी ताचे बराबर मेळटा काडूंक फाटी सरल्या वरां मात आमच्या जिवितांत कश्ट येवचें. देव पयलें मेळट काडटा. दुसरें देव आमकां एक अस्तित्व दिता आनी आमच्या नांवान तो आपयता. खंयच्या देव आपोवन तुमी पळया नांव नासतना देव केदींच आपयल्लें ना. खंयचो पयत पुस्तक तुमी वचून पळया नांवान देव आपयता. तिसरें देव केन्ना आपयता तो भासयता. जेव तेन्ना आपयता तो भासयता प्रॉमीस करता. तेन्ना देव आब्रामाक आपयलें देवान कितें म्हळें तूं एक बेसांव तुज्या संततीच्या संततेक सर राष्ट्राक तूं एक बेसांव जातलोय. जर मोगाळ भोव बनी न्हू आज देवान तुमकां आपयलां तर तूं एक बेसांव पयलें तुज्या जिविताक तूं एक बेसांव तुवें आसच्या त्या कुटुंबाक तूं एक बेसांव तुवें आसच्या त्या घराण्याक तूं एक बेसांव तूं आसच्या त्या वाड्याक तूं एक बेसांव त्या फिरगस कुटुंबाक आनी आख्य पवी सभेक आनी सर समाजीक. पळया मोगळ भयणो कितले गूंड आसा देवाचे आपोवणे. केवळ एक आसाकाक एका धर्मिकाक मात न्ही तुमकांय म्हाकाय सर्वांक आपयलां देवान आनी तो बसयता. देव फटयता गे ना. जेन्ना देव बसयता ते बसोनी तो सांबाळटा आनी आमी जाताले हांव एक आशिर्वाद न्ही गी तुमच्या कुटुंबांत तुमी एक आशिर्वाद जेन्ना तुमी जल्मताना तुमच्या आवय बापाच्या तोंडार आसो येवनात गे येवनात गे कोणाच्या आवय बापाच्या तोंडार आसो येवनात पळया कोणाच्या आवय बापाय तोंडार कोणाच्या आवय बापाय रडली आपणाचे भुरगें आपल्या हातांत आसतना आदर घाला म्हजी रडनात तांकां खुशी जाली न्ही गे. पळया तुमी एक आशिर्वाद त्या कुटुंबाक आनी तुमच्या मुखार देव तुज्या कुटुंबाक तुज्या जिवितांत आशिर्वादां वत्ते आसा. पयलें घालें सांगलें देव पयलें मेळट काडटा. दुसरें खरें फुडें गेलें गे नांवां ना बेता. तिसरें भासयता. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार दनपराची काळ न्ही गे आमकां जे आमची संवादकात सांगता सांगतना तुमच्या मोती गीव येता तुमची मोती चिरूंक जाता आनी बऱ्या रितीन देवाची नियाळ करूंक आमकां जाता. चवथें जेन्ना देव आपयता आमचें नांव तो बदलिता. आमचें नांव तो बदलिता आनीक नवें अस्तित्व म्हाका दिता. येदोळ म्हणसर हांव कितेंय आसलो त्या पासून आमी जेन्ना
याजकी जिवितांक या धर्मीक जिवितांक रिगताना आमचें नांव बदलता. म्हाका नांव आसलें फादर रायन टिशन पिंटो ऑफ द इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मरी जेजू मोरयेच्या पवित काळजाचें नांव म्हाका दिल्लें. एक नवें कित्याक म्हळ्यार त्या मोरयेच्या पवित काळजा भशेन म्हजें जिवी जावचें पासत. थोड्या पात्रांक कुर्सोचो सांजवो म्हणटा ताचें नांव दुसरेंच आसलें. कित्याक तूं येदो म्हणसर कितें आसलोय आनी मुखार तूं तसो आसा न्हय जेन्ना देव आपयता तुज्या जिवितांची दिशात बदलता. तूं एक नवो मनीस जाताय न्हय गी. बायबलान उस्तिल्या कितले जाण आसात. सावलाचेत काणी आहा. सावलाक पावल म्हळें न्हय गी. पावल म्हळ्ळ्या उपरांत तो तस्सो मनीस आसलो गी. येदो म्हणसर क्रिस्तांवां दोग दोग जोशी मारूंक जेजूच्या पाटलादारांक लागाड काडूंक चिंतलो सावलो पावलो जाल्या उपरांत त्याच क्रिस्ताक साक्ष दिवंक रोमाक वेता आनी मार्तीर मरता. पळया के कितें पयलें आहलें तुजें जिवीत बदलता आनी तुका नवें जिवीत येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पयलें घालें देव देव पयलें मेळ काडटा. दुसरें नांवान आपयता. तिसरें भासयता. चवथें आमचें नांव बदलता. आनी जेन्ना देव आपयता देव आमचें रिप्लाय जाय देवाक न्हय गी. देव आपयतना आमी धांवल्यार काम जाता. योना प्रवादीक केल्ले बरें जाता न्हय गी. देवान आपयतना तो धांवलो धांवलो मातसल्या जेपटा भितर येयलो न्हय गी. देवाक आमचो निर्धार व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेन्ना देव आपयता देवाक आमचो निर्धार इम्पॉर्टंट. आमच्या निर्धारा शिवाय देव कितेंच करूंक शकना. तितलें स्वतंत्र देव आमकां दिता. पळया जर तर तुमकां काजार जावंक जाय कोणेंय फोर्स केल्यार काजार जाता गी. तांचो संतोश ना. जर तर म्हाका एक याजक जावंक जाय आसलें म्हज्या पप्पाक जाय जाल्यार म्हाका जावंक जाता गी. ना, निर्धार कोण असो म्हजो. जर तर तुका एक शिकप शिकोवंक आसा निर्धार कोण असो तुजो. तांणा मात तांचो तुका संतोश आसा दादोसकाय आसा संपूर्णता आसा. नातल्या तांचो संपूर्णता ना. चिंती एका भुरग्याक एक क्रिकेटर जावंक जाय ताका वचून इंजिनियरींग केल्यार तो जाताय. तो अर्दे गुरे थंय दवरता. एकल्या भुरग्याक सायन्स काडूंक जाय तुवें ताका कॉमर्सान केल्यार तांचो इंट्रस्ट आसना. त्या पासून म्हजो निर्धार इम्पॉर्टंट. जेन्ना त्या पासून आमी आलतारी मुखार काजाराची सक्रामेंत घेतना दोगांची कबलत जाय दोगांचो निर्धार जाय. आमी ह्या जाग्याची संस्करणी घेतना आमचो निर्धार सारको आसूंक जाय. तदळा मात त्या संस्काराक मोल आसा. ताकाच आमचो निर्धार व्हेरी इम्पॉर्टंट. पयलें घालें लक्षण देवापणेचें मेट काडटा. नांवां आपयता बसयता नांव बदलिता मागीर आमचो निर्धार न्हय गी. हय मागीर सोवें कितें. जेन्ना देव आपयता देव सदांच आमचे वगलेन आसा. आमचे प्रोब्लेम घालें गी म्हळ्यार आपयले देवाक सांडून न्हू आपयनातल्या देवा पडल्यान वेचें. आमचे प्रोब्लेम थंय आसचे. आपयनातलो देव गो न्हू संवसार. आमची आशा वंदोवन यो. जेन्ना देव आपयता ताचीं उतरां तुमी पळया. हांव तुजे बराबर आसा. मोयशे म्हणटा हांव म्हाका उलोवंक जायना. हांव बेबे बेबे उलयता म्हणटा. ताका देव म्हणटा तूं भिये नाका हांव तुज्या बगलेन आसा. हांव तुज्या बगलेन आसा. हांव आरणां धाडटा तो तुजे जीव जातलो तो तुजें उतर जातलो. आमी भिवोची गरज ना मोगाडपा भयणो. जर तर तुमकां हांगासल्या खासदारी जिवितांत देवान आपयलां तर त्या संस्कारा मुखांत देव तुमचे बगलेन सदांच उबे आसा. जर तर म्हाका ह्या जागे जिवितांत देवान आपयलां तर देव म्हज्या बगलेन सदांच उबे आसा. जर एक म्हाका धर्मीक जावंक देवान आपयलां तर देव सदांच म्हजे बगलेन उबे आसा. नातल्यार हांव रावंक शकना. म्हज्या आपोवण्यांत हांव रावंक शकना. रावंकी जायना. म्हज्या आपोवण्यांत तिरासान सांबोळकी जायना. जेन्ना देव आपयता देव म्हणटा आय एम विथ यू हांव तुजे सांगात आसा.
हे आमकां कळना मंगळ जायते पटी आमकां कश्ट येता ना कितें इल्लें सडवणें जाता ना देव ना एंत आमचें स्टेटमेंट खंय आसा हितू देवाक आमी सवाल करता खंय आसा हितू देव सदांच आमचे बगलेन आसा जेरेमी अब्रावादी म्हणटा हांव धाकटो भुरगो देव म्हणटा तूं धाकटो भुरगो म्हूण सांगनाका हांव तुज्या बगलेन आसा आनी उपरांत जेरेमी अब्रावादी बऱ्या कारण म्हणटा सोमिया तुवें म्हाका भुलयलें हांव भुल्लो हांव तांच्या तोंडांतलें आयकता ते म्हजे खेळकुळे करतात हांव एक कॉमेडी पीस जालां देव म्हणटा भिये नाका तिरासान सांबाळ हांव तुजे सांगात आसा आनी जेदना देव म्हणटा तो सदांच तो आसा आनी हेंच उतर जेजू क्रिस्ताक देवान म्हळें ओ म्हजो मोगाचो पूत म्हाका मांडू वाला हांव ताचे सांगात आसा आय एम विथ यू ऑलवेज फॉर एवर आनी हेंच उतरां सुम्य जेजू क्रिस्तान हो संवसार सोडून सरकार जाताना म्हणली संवसार मोरा पर्यंत हांव तुमच्या बगलेन आसा वसा देवाच्या नांवान शुभ वार्ता प्रसार करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावे आमेन हें जावन आसा आपोने मोगाळ भाव भयणो म्हजें तुमचें सर्वांचें आनी जेदना देव आपयता ताच्या आपोन्याक आमी पाळो दिता आमचें जिवीत बदलता आमी तो पयलोसो मनीस न्ही ह्या पयलेची मनीस न्ही आमचें जिवीत फुल्ल चेंज जाता एखादळा देव आपोवन आमचें जिवीत बदलना तर खंयी काले उणें आसा खंयी काले उणें आसा शिसांचें जिवीत पळया मोगाळ भाव भयणो शिसांचें जिवीत पळया जेन्ना देवाच्या आपोने पाळो दिवन ते भियेताले आनी आखरेक जेन्ना पेंतेकोस्ताचो दिसा तांचें जिवीत बदल्लें ते कितें भिवंकर आहले ते पयलेचे मनीस नातल्ले जे कितें मनशाक मासली पागतलें मनशां पागून सुरू केलें हें जावन आसा देवाचें आपोवनाचें आनी हें पुरा कित्याक ताच्या पवित्रपणांत भाग घेवंक मोगाळ भाव भयणो कोणा पुरो आतां देवान आपयलां कोणा पुरो देवान आपयलां सक्तांकी देवान आपयलां सक्तांकी देवान आपयलां आमच्या नांवान ताणें आपयलां आमचें नांव ताणें बदलिलां आमचे बराबर ताणें पयलें मेट काडलें आमच्या जिवितांक नवें रूप ताणें दिल्लें आनी सदांच आमच्या जिविता सांगात आसता मोरा पर्यंत हांव तुका सांबाळटा म्हूण ताणें भास दिल्ली हाचें वरतें भाग आमकां जाय गे जाय गे नाका त्या पसून तुमी आज हांगा आराधन करूंक आयल्यात मोगाळ भाव भयणो देवान तुमकां आपयलां तर आतां आमी इल्लें उबें रावया भोव अपुरबायचें पोद आसा कवाले टायप कांतार आमी आबारी आबारी मानता येशुला ब्रदर्स रेडी आसात गे पयलें लक्षण कितें देवा पोनेचें देव मेट काडटा दुसरें नांवान आपयता तिसरें खालें बसयतात चवथें नांव बदलिता मागीर पांचवें निर्धार जाय आमचो न्ही गी सवें आमच्या सांगात सदांच आसा न्ही गी आखरेक आमी बदल्ली मनशां जाता न्ही गी बदल्ल्यात गे तुमकां अणभोग जाला गे जाला गे देवा गर्गा त्या देवा गर्गा दिवन गाव्या गीत आमी आभारी इल्लें तिशी निशीन आमी हें जायने आत पुरा सडील करया इल्लें सोम्याची स्तुती करया कित्याक इतली आशीर्वाद आमच्या थंय घाल्यांत ताणें जायत गी थाळयो पेटोवन व्हडल्या ताळान जायत गी आमी आभारी आभारी मानतो येशुला आमी आभारी आभारी मानतो येशुला आभारी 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 मानतो येशुला
आमी आपारी आपारी मान तो ईशुला निशन निशन बैंड दाय में इल्ले कायला पियाला ईशु ने दिले कायला पियाला ईशु ने दिले रायला जगा ईशु ने दिले रायला जगा ईशु ने दिले कायला पियाला ईशु ने दिले कायला पियाला ईशु ने दिले रायला जगा ईशु ने दिले रायला जगा ईशु ने दिले आपारी मन तो ईशुला अमी आपारी आपारी मन तो ईशुला आपारी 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 मन तो ईशुला अमी आपारी आपारी मन तो ईशुला पापा ची क्षमा ईशु ने केले नवा जीवन ईशु ने दिले पापा ची क्षमा ईशु ने केले पापा ची क्षमा ईशु ने केले नवा जीवन ईशु ने दिले नवा जीवन ईशु ने दिले मी आभारी आभारी मान तो ईशुला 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 आभारी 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 मन तो ईशुला अभी आभारी आभारी मन तो ईशुला अभी आभारी आभारी मन तो ईशुला अभी आभारी आभारी मन तो ईशुला अमी आभारी आभारी मान तो ईशुला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सौम्यता संतोष भक्तली हालेलुया हालेलुया सौम्यता उपकार जोडली हालेलुया हालेलुया सौम्यता बरेपणा सो अनुभव झाली हालेलुया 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 बसा समजालं की सौम्याचं पाटलाव करचे म्हणा किती आहे म्हणू नाही की आता सौम्याचं पाटलाव केल्या उपरांत दुसरें स्टेप आसा पटलाव ताणें आपोवने केलें आपोवने दिल्ले उपरांत दुसरें स्टेप आसा न्ही गे खालें तें हांवें येदोळू सांगलें आमी तसो पटलाव करीचे ताका स्वामी म्हणटा येयात आनी म्हजो पटलाव करात पळया भोव आपुरब्याचें उतार म्हाका दिल्लें वर्स जावन आसा मातेव आद्याय 19:21 त्या ग्रेस्त मनशाक जेजू म्हणटा जर तर तुका सर्गेचें राज जोडूंक जाय तर स्वामीच्या पवित्रपणांत वांटेले जावंक आपोवणें जाय तर जें कितें तुजे लागीं आसा तें सगळें वीक वस आनी म्हजो पाटलाव कर जायतीं
जेजूच्या टायमार जायती जेजू सो पाटलो गेल्लो, थोड्यांनी जेजू उंडो दिता म्हण पाटलो गेल्लो, जेजू उंडो दिता खावंक दिता म्हण पाटलो गेल्लो, थोड्यांनी जेजू आमकां पिडा शिडा गूण करता म्हण पाटलो गेल्लो, थोड्यांनी जेजू बरे प्रसंग दिता म्हण पाटलो गेल्लो, थोड्यांनी जेजू आमकां बुजयता म्हण पाटलो गेल्लो, थोड्यांक जेजू मॅजिशियन जाल्यार आनी थोड्यांक जेजू फिजिशियन म्हळ्यार थोड्यांक जेजू मॅजिशियन जाल्यार आनी थोड्यांक जेजू एक फिजिशियन जादू करचो जाल्यार आनी एकलो गूण करचो. हें आपोवणें न्ही. आमी त्या पासून जेजूचे फाटलो करची गरज ना. जर तर आमकां जेजूचे पाटलो करूंक जाय तर ताच्या पवित्रपणांत आमी पाटलो करीचे. ताकाच सुमी म्हणटा, घेयात सर्गीचें राज भयलें, मागात सर्गीचें राज भयलें, आपणायात सर्गीचें राज भयलें आनी सर संगती तुमकां मेळटल्यो. पळया, पयलें आपणाया सर्गीचें राज, आमी कालें करता पुरो दुसरें आपणा न्हू, मागीर उपरांत सर्गीचें राज सोदूंक येता. ह्या जेजूचो पाटलो करूंक येता. जाता गी, जाता गी. जर तर पेद्रू न्हू ताचें तें कालें नेट्टा कालें म्हणटात झाड सोडलें नातलें तर जेजूचो पाटलो करूंक जाता आसलें गी. त्या मातेवन ताचें तें सुंकाचें टेबल सोडनातल्यार ताका जेजूचो शिस्त जावंक जाता आसलें गी, वांजली जावंक जाता आसलें गी. सावलाक ताची ती तालवार काणून सोडनातले तर जेजूचो पाटलो करूंक जाता आसलें गी. आब्रामाक ताचो गांव सोडनासतना ताच्याच गांवांत रावलें तर तो एक बेसांव जाता आसलो गी. ताका तो सुमी म्हणटा, जर तर तुका आपयलां तर नांगराक आत दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्ही. पळया कितलें बरें कर सुमी म्हणटा. पळया, जर तर सोम्यान तुका आपयलां तर सोम्याचें आपोवणें तुका आसा तर नांगराक नांगर कोत्ता म्हण सगल्यांक आमी कोसता. आतां टिल्लार टिल्लार येता, नांगर मात्र हाच्या रेड्याच्या पांयाक लागता. जर तर तूं देवान तुका आपयलां तर खंयच्याय बेसाक जावं बरो, खंयच्याय बेसाक जावं बरो, देवान तुका आपयलां तर पाटी पळय नाका, तूं योग्य न्ही. पळया मगाळ भाव भयण, भोव आपुरबायेचें सर सोम्याचें पाटलांव करचें म्हळ्यार कितें? सोम्याचें पाटलांव करचें म्हळ्यार आपणाकच इनकार करचें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तेंच जेजू क्रिस्तान गेलें, ताणें आपणाकच इनकार केलो आनी आपणाचो खुरीस घेतलो आनी आमकां सालवासांव दिलें, सर्गीचें राज दिलें. हें पाटलांव करचें. जेजू मॅजिशियन न्ही, ह्या फिजिशियन म्हूण पाटलांव करचें न्ही, बगर आपणाचो खुरीस घेवन आपणाकच इनकार. म्हणजे आपणाच्या सेल्फ कितें आमचें सैम आसा ताका आमी इनकार करूंक जाय. आमच्या सैमाक आमी मेल्ल्या शिवाय सर्गीचें राज आपणोक जायना. आमच्या सैमाक आमी मेल्ल्या शिवाय जेजू ख्रिस्ताचे खऱ्या रितीन पाटलांव करूंक जायना. आमच्या सैमाक आमी मोराजेस. दैवीक सैम आपणाचे तर हे सैम आमी मोराजे. थंय स्वतंत्रता आसा, थंय नवे जिवीत आसा. ताका सुमी म्हणटा, हांव आयला जिवीत दिवचे खातीर, बरोवन होम तुमचे जिवीत दिवचे खातीर. बेश्टे न्ही, आनी हे बरोवन होम तुजे जिवीत जाय तर हांवें म्हाकाच इनकार करूंक जाय. म्हज्या सेल्फाक, म्हज्या व्यक्तित्वाक, म्हज्या सैमाक हांवें मरूंक जाय. जर हांव मरना हांव केदेस सोमी असो पाटलो करूंक साध्य ना. येदळस म्हळें आमी सगळें आपणायतले, हांव पूण सोम्याक आमी आपणावचे नात. आमचें झाड आमी सोडयचें, जावं बरो आमचें सैम्ब एका रागाचें आमी सोडीचें, जावं बरो आमचें सैम्ब मोसराचें आमी मोराचें त्या सैमाक, जावं बरो आमचें सैम्ब फटी मारचें त्या सैमान आमी मोराजे, जावं बरो आमचें सैम्ब येरां विशीं उलोवचें आमी ताका मोराजे.
आमी जर तर मरना आमच्या सैमाक आमी केदेस सोम्यासो पाटला करूंक जायना ते संपूर्णता सोडूंक जायना ताच्या त्या पवित्रपणान वांटेले घेवंक आमकां जायना. आमी कदाळे सांकलींत ह्या सुतान बांदल्या त्या पक्षी भशेन जाता. आमची स्वतंत्रता ना आमकां एका पक्षीक सुतांत बांद या सांकलींत बांद ते उबा ना. तशेले मनशे आमी जाता मोगाळ भाव बनी न्हू. सोम्यासो पावलो फॉलो करचें म्हळ्यार कितें, सोम्यासो पाटलो करचें म्हळ्यार कितें, सोम्याचें जिवीत म्हजें जिवी जायचें. म्हणजे जशें सोमी चिंता तशें हांवें चिंतीचें, तुवें हांवें चिंतचे भशेन न्ही. जशें सोमी उलयता तशें हांवें उलयचें, जशें सोमी करता तशें हांवें करायचें. हें जावन आसा पवित्रपण मोगाळ भाव बनिनो. हें जावन आसा आपोन हें आमा सर्वांचें. ह्या सगळ्यांक जावन दी, धर्मिकांक जावन दी, शिश्टांक जावन दी, कांसारी जिवितांक जावन दी, हांगासल्या सर्वांक जावन दी. हें जावन आसा आपोन हें देवान आमकां दिल्लें. हें आमी समजाचें ना. त्या त्या सर्गींचेर आज आमी वगडायताले हांव ताकात सोम्याक सोपाटलो करचें तितलें सुलाभाचें न्ही, तितलें सुलाभाचें न्ही. आमचें कितें आशा आसा, आमचें कितें वंदोनी आसात, आमचें कितें सांकळ्यो आसात, आमचें कितें आसा तें पुरो तुटोवन आमी रावचें. तदाळा मात सोम्याचें जिवीत म्हजें जिवी जाता. तिसरें, सोम्याचो पाटलो करचें म्हळ्यार सोम्याच्या पाशावांत आमी वांटो घेवचें. जेजू क्रिस्ताचें जिवीत कशें आसलें, तो बरें करीत गेलो न्ही गी, बरें करीत गेलो. ताणें बगले केळकुळां, ताका म्हणलें पिसो खाऊ गो न्ही गी. ताका फिर्याद म्हणली ताचे वयर, ताका पळोवन आसलें, ताका मारलें, झेरबान मारलें, ताणें बगलें. हें जिवीत आमचें जाता. सोरिम्या सोम्यासो तूं खरो पाटलो करताय, खुरीस आपआपें तुजे बगलेन येवन रावता मोगाळ भाव बनिनो. जावं बरो खुरीस कुटमासो, जावं बरो खुरीस भुरग्यांचो, जावं बरो खुरीस तुज्याच संबंदिकाचो ह्या सैर्या धैर्यांचो, जावं बरो खुरीस तुज्या इश्टा मंत्रांचो. खुरीस आपआपें तुज्या बगलेन येवन रावता. आनी सोम्यासो तूं खरो पाटलो करताय, तो खुरी सोंग तुका कश्ट जावचें ना. कित्याक तुजी दिशा आसा सर्गींचेर आसा आपणावंक, दुसरें खंयचें न्ही. ह्या सर्वेश्वरा देवाक आपणावंक तुजें आसची दिशा. ताकाच जेजू क्रिस्ताक मनशा सैमांत कश्ट जालें तर ताची दिशा आसली त्या कुर्सार. आनी सगळ्यांक सलवासांव दिवचें. आनी असलें जिवीत म्हजें जाल्ल्या वरी मात्र हांव सोम्यासो खरो पाटलो जाता. न्ही हांवें आयतारा एक पटी मिसा गेल्ल्या वेळार, न्ही हांवें ब्रेस्तार हांगे नोवेन केल्ल्या वेळार, न्ही शुक्रार हांवें कुमसार ह्या काले म्हणटात खुर्सा वाट केल्ल्या वेळार, न्ही हांवें कोणाक एक रुपये दिल्ल्या या पयशे दिल्ल्या वेळार, न्ही हें आमी सोम्याचो पाटलाव करच्या टायमार मेळची फळां. इज आर द फ्रुट्स. ताकाच सोम्याचो पाटलाव करचें म्हळ्यार कश्टांचें, बट नॉट इम्पॉसिबल. तें करच्या खातीर धराळ मापान बरोवन तसो पवित्रत्म आमकां देवान दिला. त्या पसून आमी एक रायाळ पोरजा, त्या पसून आमी प्रावादी, त्या पसून आमी याजाक. हें मेळ्ळां भाग आमच्या बावतिस्मा वरवीं. आचेन व्हडलें भाग आमकां जाय गी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जर तर आमी सोम्याची पाटलाव करता तर ताच्या पावलांनी आमी सलाचे, आमच्या पावलांनी न्ही. कित्याक आमी असंपूर्ण, आमचें तें उणेंपण आसा, पूण सोम्या तें उणेंपण ना. ताचें पावलां जावनात सताची. पिलातान ताका इचारलें तूं राय गी, तें तुंसू म्हणटाय म्हणलो. सगळ्यांनी फिर्याद म्हणली. देवान म्हणलें एकच, हांव आयलां सलवासांव दिवच्या खातीर.
तें जावचें आमचें जिवीत नितीचें सताचें आनी जिवी जिवचें जिवी जायचें आमचें तदा मात आमी सोम्याचो पाटलो करूंक जाता. त्या पासून तूं मोगाळ भाव भयणीनो सोम्याचें पाटलावकाचो म्हजो निर्धार म्हजो स्वा निर्धार म्हजे सेंटिमेंट न्ही म्हजे सेंटिमेंट न्ही इमोशन न्ही सोम्या पाटलो काचो हो जेजू कुर्सान उमगडलो न्ही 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 हें सेंटिमेंट हें आमकां खंय पावयना हें संवसारांत रावयता सेंटिमेंट न्ही बगर एक खरो निर्धार भावार्थाचेर बांदून हाडलो निर्धार कित्याक सेंटिमेंटां एक दीस आसात आनी दीस नात आज रडटात फाल्यां आसतां आमी पूण खरो भावा तसो निर्धार केलो तर सोम्याची खुशी करूंक सदांच हांव तयार आसता हें जावन आसा सोम्याक पाटलाव करचें. चवथें सोम्या पाटलाव करचें म्हळ्यार बिकमींग लिस्ट लास्ट एंड लॉस्ट एंड सर्वंट ऑफ ऑल. हांवें जायचें अक्रेसो मनीस हांवें जायचें एक सेवाक आय शूड बिकम लिस्ट ऑफ एवरीबडी तेंच सोम्यान केलें. तो सर्गीचो देव तरी ताच्या सैंबाक तो लप दवरलो ना बगर आमचे बरी तो मुनीस जालो आनी सेवाक जालो खुसाच्या मोरना पर्यंत. हें जिवीत म्हाका जिवोंक जाय जाल्यार मात्र हांव सोम्याची खरो पाटलाव तर करूंक जाता मुखार भाव भयणीनो हांवें सोम्याचो खरो पाटलाव करूंक जाता नातल्यार हांव काय सोम्याचो खरो पाटलाव करूंक बिलकूल जायना. त्या पासून सोम्याचो पाटलाव करचें म्हळ्यार नांगराक तर हांव हात दितां मुखारच पळयतां फाटी पळोवंक जायना म्हाकाच इनकार करता म्हज्याच सैंबाक हांव मरतां आनी म्हाकाच कंप्लिटली एम्प्टी करता. जर तर आमी आमकां खाली करता तर तदा मात सोम्याची कृपा आमच्या थंय येता. जर तर हांव सोम्याची कृपा म्हज्या थंय हांव सोडना तर ताणें कशें म्हाका भरचें बरयल्ल्या कोळशांत परतून उदक भरूंक जाता गे जायना बिलकूल जायना. तर मुगाळ भाव भयणीनो जर तर तूं सोम्याचो पाटलाव दार वय तर तुजे थंय एक व्यत्यास यू आर अ डिफरंट पर्सन देर इज अ डिफरंस बिट्वीन हो कोण सोम्याचो पाटलाव करता आनी ह्या संवसाराचो पाटलाव करता. तुका पळयताना बोगाचे वय हो एक जेजू क्रिस्ताचो शिस हांव एक ह्या जाग जावन हें जिवीत जियेना तर म्हाका आनी संवसारान जियेतल्या ह्या दुसऱ्या मनशाक व्यत्यास ना. जर आमी क्रिस्तांव जर हें जिवीत जियेना तर म्हाका आनी हेरा धर्माच्या मनशाक व्यत्यास ना. फुंक्याक सर्गींचे राज मेळना मोगाळ भाव भयणीनो जिवीत आमकां फुंक्यांक मेळना जावंक पुरो पूण सर्गींचे राज फुंक्यांक बिलकूल मेळना. खुरीस घे तुकाच इनकार कर होच कालवा दोंगरार तदा मात तुका ते सर्गीचे राज आपणावंक जाता नंतर तुका केदीच आपणावंक जायना. त्या पासून तुवें परत जल्माचे परत यू हॅव टू रिबॉर्न अगेन परत तुवें जल्मोचें कशें परतून आवयच्या पोटांत वेचें न्ही आवयच्या उदारांत वेचें न्ही बगार क्रिस्ताक हांवें नेसाचें क्रिस्ताचें पवित्रपण हांवें नेसाचें क्रिस्ताचें नितीवंतपण हांवें नेसाचें क्रिस्ताचें सत हांवें नेसाचें क्रिस्ताचें उतर हांवें नेसाचें तदा मात्र हांव सोम्याचो पाटलाव धर जाता म्हज्या आपोवण्याक एक मोल येता. नातल्या तर आमची कुटुंबां तुमी पळयात जावं पुरो तुमच्या कुटुंबांत जावं पुरो आमच्या ह्या सारक्या धर्मिका जिवितांत कित्याक संतोश ना कित्याक म्हळ्यार आमी सोम्याच्या पावलांनी सलतेवणांत आमी ताचे शिस्त जातेवणांत त्या पासून आमच्या कुटुंबान आज कितें उणेंपण आसा तें कारण जावन आसा. जावं बरो म्हज्या ह्या जागपणान कितें उणेंपण आसा ताका कारण हांव स्वामी जेजू क्रिस्त न्ही ताणें आमकां वाट दाखयल्या सताची नितीची आनी सालवासावाची. तर म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबांत कितें फूट आसा तर खंयी आमी जाळ आनी की धरलां खंयी ते सावलाची तालवार हांवें धरल्या खंयी म्हज्या सैंबाक हांवें आनी की वंदोन रावलां
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. समझाला की तुम कामे संगले सम्यक पटलो करचे तितले सुलभ ना ते आपसुत तो ग्रस्त मुनीस ना समदन पटलो पटिगेलो आस्तर तुम्ही अंगत ना समदन एतातर सम्य स पटलो करुंग जायना गेयात निर्धार एक दिस ना एक दिस आम्ही मोरोंग आशा पुकार एक दिस आम्ही सम्याच्या मुखार उभे राहूंक आसा मुगाड भाव बरिणो जेदना तो तुका इसतलो तूं मुझो शिस वही आसुल्लो तूं मुझो शिस्त म्हूण सगळ्यांक सांगतले तुवें ती जिनी जी येयल्या गी ना गे म्हणलें सावल तुका विचारतना तुजे कडेन जावप ना तर तुवें इतलें वर्सां जियो न्हू कितें फायदो तुजें इतलें काजारी जिवीत जिवन कितें फायदो तुजें इतली धार्मीक यासकी जिवीत जिवन कितें फायदो फायदो ना तुजेंच नास तूं काण घेताय तर आज ह्या सक्रमंतान आमी भायर वेता आसतना आमी समाधान या जें कितें आमचें आसा ह्या सोम्या सोडया आमचें झाड हांगा दोरया या सोम्याच्या कुर्पेर आमी या सोम्याच्या संतोशान आमी येवया परत आमी जल्मून जल्म घेवया आनी आमी नवी मनशां जाव्या तर बोवापुरबायचें गीत आसा परत ये आमी तें गावचें मोगाड भाव बनिनो तुमचे सर आहात तुमचे अर्ध्यार दोर आसा प्रत्येक रितीन मोगाड भाव बनी आमी मागया आज देव आपणे बसत जायते याजक जायते शिश्टां तांच्या कॉवेंताक देव आपण येवन दिवन जायतो वावर करतात पावस धग येव म्हूण लेखी नासतना घरां घरांनी वसांनी देवाचे एक सेवक जावनच्याक त्या भुरग्यांक आपोवंक जायते मिनात करतात मोगाळ बाबांनी जायते तांकां कितेंय उणें पण आसूं दी कितली पिडा आसूं दी कितेंय आसूं दी ती कितेंच लेखी नासतना ती घरां घरांनी वचून तांकां बरें जावचे खातीर न्ही बाकार जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगट करचे खातीर त्या लोकांक आपोवन हाडटात जायतो वावर करतात आज आमच्याच कुटुंबांत आमचेच भाव भयणी जावं पुरो तुमचे भाऊ तुमचे भुरगीं त्या देवा पर्यंत आसात तांचे पसत मागात त्या देवा पर्यंत सदां स्थिरासान सांबाळून त्या देवा पर्यंत सदां सोम्याची कुरीस मुखार धन सोलोंक तांचे पसत आमी मागया वेळ तांकां आमी समर्पया दोळे आमचे दांपया मागी आमी सर देवा पोने पसत आज आमच्या कुटुंबांती ती देवा पोने फुलोवन दित जेजू ख्रिस्ताची बोरी खबर परगट जावं दी सगळ्यांक आमी जेजू ख्रिस्ताचे शिस्त करया मोगाळ भाव बनिनो भो आपुरबायचे कांतर आदेवान आमकां अवकाश दिला परत ये अवकाश घे तुमी दोळे दामचेत आनी मागचे केवल देव आपणे पसून आमी मागचे परत अवकाश दे बापा मोजा मोगा सागोरा अस्कथाम सकते बक्षी माका सर्वेश्वरा रूप तुझे विद्रूप केला अग्नला सगळे मुझा अंकारा वाढती सनाया अंकारा एक पोटी माका पाई करा परत एक अवकाशी बापा मुझा मोगा सागोरा अस्कथा सकती बक्षी माका सर्वेश्वरा उकर डोळे मुझे एक सडी उदर पण तुझे बोलंदी काय को तुझी कळजा उडी दरुण मन
मुझे मुवड़ती परते अवकाश दे बापा मुझा मुका सागोरा अस्कथा सकती बक्षी माका सर्वेश्वरा पवित्रात्मो ते सर या जागांक धार्मिकांक भरपूर रितीन आदार दिवन दी तांचे जिवीत नंदन जावन दी तांचे जिवितान सदांच धैर्य तांकां मेळून दी स्वाम्याची बरी खबर परगट करच्या खातीर एक सूर येते तांचे कुटांब जावन आसा तुमी मोगाळ भाव भयणीनो तांचे आव बापूय जावन आसा तुमी मोगाळ भाव भयणीनो तांचे भाव भयणी जावन आसा तुमी मोगाळ भाव भयणीनो आज तुमी तांचे पासून मागे जे सर आम्ही उभे राहूया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जीवंत असली हालेलुया सोम्याची मोग करतली हालेलुया सोम्याचे बोक्साने बोगली हालेलुया सोम्याचो उपकार मेळली हालेलुया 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 बसात हांव चिंता तुमकां समजलें दे आपोवणें म्हळ्यार कितें देवाचो पाटलो करचें म्हूण ही जिनी आमची जावन दी आनी सक्रमंतलो जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालून दी